आमचे संगीत दिसरात रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे बगर हे कोण आसा सांगून प्रेम करतलो ताचो सांगत आमकां दिता वांटो देवी मोगासो ताचे बगर हे कोण आसा सांगून प्रेम करतलो ताचो सांगत आमकां दिता वांटो देवी मोगासो काकुळटाची केदी वळखली भिरमोती सोदर्यो तो वेची कन्या पडलोन धरता आपल्या श्रद्धा नाणयता बाप दिता तांकां वचून कुर्बेशेल्या नेटयता आपले श्रद्मास तांकां खावून तांचे पेटो एक जाता बाप दिता तांकां वचून कुर्बेशेल्या नेटयता आपले श्रद्मास तांकां खावून तांचे पेटो एक जाता मोगाळीश्ट जेसू सोम्या संस्नाता मोकतेल्या माता सायपातू सोबुक्ता सैपण करता नमस्कार जातू आमचो इश्ट्या सस्ता जिणी सदांचा बरी निर्मी आमी बघून तुका रूपागी सदारी जातू आमचो इश्ट्या सस्ता जिणी सदांचा बरी निर्मी आमी बघून तुका रूपागी सदारी ताचे बगार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत करतलो ताचे बगार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत करतलो आमी गायलेल्या कांतारांतलीं उतरां आमकां दाखोवन दितात आमचो सोबी जेजू ताचो मोग आमचे थंय कितलो व्हरतो घेवणो कितलो परिपूर्ण घेवणो कितलो श्रेश्ठ घेवणो त्या सोम्या मुखार आमी हांगासर आसा कालतेपणान आमकां आमी समर्पण दिवया आमचे काळीज आनी मोग आमचे चिंतना आलोचना आमचे जिवीत आमच्या फाटल्या जिणेंत घडलेली सर घडिता मुखार कितें आमच्या मतींत आसा योजना आसा ते सगळें सोम्याक आमी समर्पण दिवया आमच्या लागशिल्ल्या मनशां कडेन आमच्या आवय बापाय कडेन भाऊ भयणी कडेन शेजाऱ्यां कडेन आनी तशेंच इश्टमित्रां कडेन आमच्या मतींत आसलें आमी उसारता तांच्या लागीं सांगता आनी अशें सांगता आसतना आमकां समाधान जाता थोडे फावटी आमी तांच्या लागीं आमच्या मतींत आसलें उलयल्ले वेळार आमकां एके रितीची सुटका जाता थोडे फावटी तांणी आमकां दिल्ली सूचना उपकार पडटा
कनिष्ठ तरी ताणें आमकां आयकल्ले वरवीं आमकां एका रितीचें समाधान जाता. पुणून हांगा आसा आमचो सोबी जेजू, ताजे लागीं आमी उसारलेले वरवीं आमचें जिवीत ताजे मुखार दवरलेले वरवीं आमकां सोबी जेजू खरी बुजवण दिता. जी बुजवण हेर कोणी आमकां दिवंक शकना. तो आमकां सुखां दिता. जी सुखां हेर कोणी आमकां दिवंक शकना. तितलो मोवाळ इश्ट तो आमचो, तितलो श्रेष्ठ इश्ट तो आमचो, आनी ताची इश्टागत तितली स्वादीक. तो आमचो इश्ट बऱ्या वेळार आमच्या सांगाता चलोवन कश्टाच्या वेळार आमकां हात सोडचो तो सोडून बगार सदांच आमच्या सांगाता रावचो आनी सदचो इश्ट तो जावन आसा. तो कित्या खातीर आमचो मोगाळ इश्ट संपूर्ण प्रीत मोग करतलो म्हूण आमकां त्या ग्रंथारांत पळोवंक मेळटा. कित्याक म्हळ्यार ताणें आमचो मोग संपूर्ण रितीन केला. आमच्या संगी दीस रात तो रावता. ताची कापड तो वर्ती जावन आसा. ताची बिरमो तो वर्ती जावन आसा. कितली वर्ती दर्या बरी, सागरा बरी विशाल जावन आसा. सोम्याच्या कापुळतीक आनी दयाळेक ताका मेर ना, ताका गड ना. वेंचीत पुताक सोम्यान सांगल्या त्या वापारीक आमी पळयता ताच्या बापायन ताका वेंगून धरलो आनी ती वापार आमचे हरियेकल्याची जावन आसा. पातकान पडलेली आमी पाश्चाताप पावता आनी तशेंच आमी सोम्या लागीं फाटी येत आसतना कशें आमकां हरियेकल्या की तो वेंगून धरता, पकडून धरता म्हणून ह्या वापारीक सोम्या जेजून आमकां सांगला तितलो वर तो मोग ताचो, तितली वरती दया ताची, तितली वरती काकुळट ताची. आनी आमी पळयता त्या ग्रंथारांत आमी गायले सोम्याचे बलिदान ते हेर कोणेय ह्या संवसारांत केल्लें ना. आमी जिवोवच्या खातीर आपलेच रगत आनी मांस दिवन ताणें आमकां पोसला आनी तो पोसता. इतलो व्हडलो त्याग कोणेय केलो आनी त्या देखून आमचो सोमी व्हडलो इश्ट संपूर्ण प्रीत मोग करतलो आनी ताचे तितलो मोग केल्लो इश्ट दुसरो कोणी ह्या संवसारांत ना. उपकार आमी बावून येता. आमी कितें फाटी दिली येता सोम्या. ताणें आमचो इतल्या मापान मोग केल्ल्या खातीर आमी कितें दिली येता फाटी. आमच्या लागीं कांय ना. आमी फाटी दिव्य जाले कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिणेताचे सगळी सोम्यान आमकां दिल्लें. आनी ताजे करून पयल्या सुवातेर सोम्याक आमी कसली वस्त दिवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार सगळें आसा तें ताकडेन सगळें ताचेंच. देखून ह्या संवसारांत आयल्या वेळार सोम्यान आमकां दाखोवन दिला आमी देवाक मान वता तसली करणी करूंक ताचेर एकल्याचेर पातयेन दवरचें आनी त्या प्रमाणे जियोवचें. कसले मनशातीची बली आमचे पातक काडून उडयला. कसले अर्पण आमी केल्ली सूख धापून वरिना आनी देवाक तें पसंद जाय. देवाक कितें पसंद जाता म्हळ्यार आमचें पाश्चातापाचें जिवीत तें जावन आसा वर्तें अर्पण आमी देवाक दिव्य जालें. सोम्या जेजू क्रिस्ताक दिव्य जालें. वस्तूंनी कसले बलिदानी कसले अर्पणनी बगार आमच्या पाश्चातापाचें काळीज, आमचें मन नितळ मन, आमचें नितळ अंतस्कर, निस्वार्थ सेवा, फाटी कितेंच आशा नासतना आनी एकल्याक मोग करचें, निस्वार्थ मोग हें देवाक मानप
आणि देव आमच्या तावन आशात आहे वस्तुनी अर्पणांनी बलिदानी पगार आमचे अंतस्करण नितळ आमचे काळीज आणि आमचे मन सोम्याचे सुखो या आम्ही समाप्या या संदर्भाचे आजच्या दिसा या सध्याच्या वेळार सोम्या मुखार आम्ही आसोवनो ताची स्तुती आराधना करता आसतना आम्ही आमच्या जिणेंत कितें केलां ते सगळे सोम्याच्या पांयार तळा दवरले आमचे सगळे जिवीत ताका समर्पण दिवया आणि आमच्या काळीजार मन ताच्या मुखार दवरया बरें केल्यार सोम्याक आमी अर्घ दिवया आमच्या जिवितांत बरें केलें जाल्यार वायट केलें जाल्यार पाश्चात्तापावून मोक्षाने मागया आनी तशेंच आमी आमचे पाश्चात्तापाचे काळी सोम्या मुखार दवरया ते जावन असो वर्ते देणे देवाक आमी दिव्य जाय ते जावन असो वर्ते देणे सोम्याक आमी अर्पीय जाय या आराधनाच्या वेळार सोम्याची स्तुती आमी करूया कित्याक म्हळ्यार हो तो मोग ताणें आमचो केला कोणेय करना तो मोग ताणें केला फाटल्या जिणेंत मात्र न्ही बगार आजुनूय तो करता कित्याक म्हळ्यार आमचो सोमी जेजू एका तेंपार आसलो न्ही बगार तो आसा सदांच आसा तो आमचो मोग करता आमच्या सांगात आसा आनी ताजे कोणी अमुल्याच्या रुपार हांगासर आमचे मदें आसा सोम्याची स्तुती आमी गावया कंतारा मुखांतर आनी कंतार गायता आसतना कंतारांतलीं उतरां आमी ते आमच्या मागणे करून घेवया ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿ
जेजू तू आमच्या संगात राव. एम्माउसाच्या शिसांनी दुखांनी सोडून वेता आसतना तू तांच्या लागीं उलयता आसतना तांकां मस्त बुजवण बगली आनी देखून तांणी म्हळें आमच्या संगात राव सोम्या म्हणून आनी तू तांच्या संगात गेलोय आनी तुजें दर्शन तांकां जालें. तू आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसा सोम्या. आमच्या जिणेंत सदांच सांगात रावचो. आमच्या दुखांत आवय जावन सांगात रावचो. संकश्टाक सांपडलेल्या वेळार बापय जावन आमकां धैर्य दिवचो आनी सांगात दिवचो. एकसूर आसलेल्या वेळार आमकां तूं सांगात दिवन सांबाळचो. पिडेन पडलेल्या वेळार वैज जावन आमकां भलायकी दिवचो. सोम्या जेजू आमी तुजी काकूट मागता आमच्या सांगात राव. आज तुज्या दिश्ट करता जाल्यार हर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल सोम्या. तांच्या जिणेंत तांकां समाधान दी, बरी भलायकी दी. सबार जाणां आज ह्या आराधनांत भाग घेवन आसा. माध्यमा मुखार तुज्या लागीं मागून आसा सोम्या जेजू. तांच्या हर एकल्याची आशा इत्त जावन आसा. दुखांत तांच्या सांगात आवय जावन बुजवण दिवन आनी तशेंच कश्टाच्या वेळार बापय जावन तांकां आदार दिवचो. सोम्या जेजू तुजे तावन अशा आशांची मस्त मनशां आज ह्या मागण्यांत भाग घेवन तुज्या लागीं मागता सोम्या. अस्गत जाली मस्त मनशां आसा, अस्गत जाली मस्त कुटुंबां आसा. आज ती तुज्या लागीं खातीर मागता सोम्या. तांकां तुजो सांगात जाय. मस्त मनशां आसा पिडेंत आसली आनी तांकां समजता की तुजी कुंकची सकत आज अपेक्षून आसा. तुज्या आशिर्वादाचेर घाल सोम्या जेजू. तुजी गुण करची सकत तांच्या हर एकल्या ते वळोन वचून दी. तांची पिडा गूण जावन दी सोम्या. तुजी उतरां आमी वाचतना आनी तुजी उतरां आमी आयकत आसतना आमच्या मतीक तूं उजवाड दिताय. आमी मागता आसतना आमचो सुगुणदार जावन तूं आमकां आमचे मागणे आयकताय. ह्या आराधनाच्या वेळार जायतीं जाणां ह्या आराधनांत भाग घेवन तुजें उतर आयकोंक आशेवन आसा सोम्या जेजू. हर एकल्या लागीं आमच्या लागीं उलय. तुजें उतर जिवीत दिवचें उतर, मतीक उजवाड दिवचें उतर, सासणीक जिविताचें उतरां तुज्या लागीं आसा. आमचें मागणें आयकून घे सोम्या. ह्या वेळार सोम्याची उतरां आमी आयकुया. आमी कथांत गायलेल्या प्रमाणे सोम्याची उतरां आमी वाचतना आनी आयकत आसतना तो आमचो गुरू जावन आसा. तो आमच्या लागीं उलयता आनी आमचें मत तो उजवाडायता. आमकां धैर्य दिता, आमकां सांबाळटा. ताची उतरांच भोव सत्यवंत. सोम्याच्या उतरांनीच जायतीं जाणां गूण जाल्लीं आसा. कित्याक भोव सत्यवंत सोम्याची उतरां, जिविताची उतरां. ह्या वेळार सोम्याची उतरां आमी आयकुया. सांजू अंगणू बरयली सुवार्ता अध्याय 6 ओळू 40 आनी 51 40 आनी 4 पर्यंत. आपूण सर्की तावनो देवलो उंडो म्हणून ताणें सांगलें देखून जुदेव जेजू पुरपुरो लागले. ते म्हणले हो जुसेचो पूत जेजू न्हय. हाच्या आवयक आनी बापायक आमी वळखना काय कितें? तर आपूण सर्की तावनो देवान आयला म्हणून हो म्हणटा जाल्यार कशें? जेजून तांकां जाप दिली, तुमी एकामेका गुणगुण नाकात. म्हाका घातलेल्या बापान ताका सरशी व्हडले करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकाना.
हांव ताका निमाण्या दिसा जिवान उठयतलो. देवाचें उतर घे. वखणां तुका क्रिस्त. स्वामी जेजू ह्या संवसारांत जिविताचो मुंडो जावन आयलो. आनी जेजूच्या काळाच्या मनशांनी ताका स्विकार केलो. पूण आनीक समाज जाणांनी ताका स्विकार करूंक इन्कारी केली. तांणी इन्कार केलें कित्याक म्हळ्यार तो ताच्या शेजारचो, तांच्या पर्यंत ल्हान व्हड जाल्लो आनी ताणें कोण ताचे थंय देवपण पळोवच्या बदलाक तांणी ताच्या जिणेंत केवल मनीस जावन मात्र पळय. वो जुजेचो पुतनिकी, वो मरियेचो पुतनिकी, तियाचे आवय बापूय. आनी कितें वो म्हणटा आपूण सत्य जावन देवान आयलो मुंडो म्हणून. भोव ल्हान करून पळयत ताणें. मोगाच्या भाव भयणो, कोण सकडी जेजूचेर फातयेर दवरली की, कोणे सकड सोम्याचेर फातयेर दवरली की, ती सगळांय सोम्या जावन जिवीत जोडलेली जावन आसा. ती सगळांय सोम्या जावन जिवीत जोडतात. कोण इन्कार करतात की तांकां तें जिवीत मेळना. जेजून ताका सांगलें, तुमी एकामेका गुणगुणा नाका. म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओटले करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. हांव ताका निमाण्या दिसा जिवांत मुटयतलो. स्वामी जेजू ताचेर फातयेन दवरलेल्याक निमाण्या दिसा जिवांत मुटयतलो म्हणली भासवणी आमकां दिता. कोणाक तो सोडून घालिना, ताचे लागीं कोणाक तो फाटी धाडिना. ताची उतरां आयकल्ल्या, ताची कुडां रगत सेवलेल्या स्वामी जेजू केदींच नास जावन सोडिना. इतलो व्हडलो स्वामी जेजू आमच्या मदें आसा. ताची उतरां आयकल्ल्या वरवीं, ताची कुडां बी सेवलेल्या वरवीं आमकां तो सासणीक जिवीत दिता. आनी ताचे करून आमी समेस्तांय ह्या संवसारांत भयण करची. आमचें जिवीत थोड्या अवधेचें जावन पुरो, पूण आमी सगळ्याय देवाच्या राजाची भुरगीं जावन आसा. कित्याक सोम्याची उतरां आमी आयकत आसा. तो आमच्या लागीं खरेंच उलयता आनी ती उतरां आयकून त्या प्रमाणे जियेत आसा. आमकां तो सर्गीचें राज दिता. ताचे देवपण आमच्या लागीं वांटून घेता. आनी आमकां स्वामी जेजू भासवणी दिता, आश्वासन दिता. आमचे ह्या संवसाराच्या पयलीं काबार जाता आसत तो आमकां जिवांत उठयतलो म्हणून. सोम्याची उतरां व्हरत्या फातयेन आमी ती आमच्या काळजा मनांत जगोवन दवरया. आनी त्या उतरा प्रमाणे सोडूंक प्रयत्न करया. कित्याक ती जावन आसा सर्गी बापाची व्हरती खुशी. ह्या संदर्भाचेर आमचो स्वामी जेजू हांगा आसा. व्हरतो वयजू तो. आनी तशेंच आमकां सासणीक जिविताचें इनाम बासयलो आमचो सोडवंता. आमी मागया ह्या संदर्भाचेर जायते मनशां कश्टांत आसचें आसा. ह्या संवसारांत पयण करता आसतना जायतीं मनशां ह्या दिसांनी ह्या कोरोना व्हायरस पिडा पडल्या वरवीं ती कश्टून आसा. आनी तशेंच हेर समान समस्या आसा. काम नासता आसतना कश्टोवचीं मनशां कितलीं आसा, भुकेवचीं मनशां कितलीं आसा. सोम्या लागीं आमी मागया त्या समेस्तांकी तांकां रांदच्या खातीर आनी सांबाळच्या खातीर तांकां भासवणी दिल्या. ताच्या लागीं कोणाकी तो फाटी धाडिना म्हणून, ताच्या लागीं सगळ्यांक तो जिवीत दिता म्हणून भासयला. आमी दिमी घालया आसले कडेच आपापल्या जाग्यार आनी सोम्या लागीं आमची मागणी आतां उसारुया.
आणि कोण आमच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्या तांचे पासून प्रत्येक रितीन सोम्या लागीं आमची मागणी आता उसावया. दोगांनी तांचो बांदतेर बऱ्या रितीन जावच्या खातीर मागोवंक विनंती केल्या. 4 जाणांनी बरी भलायकी मेळच्या खातीर, 5 जाणांनी तांची पिडा गूण जावच्या खातीर, एकल्याक तांचें कॅन्सर गूण जावच्या खातीर, दोगांनी तांचें शिकप बऱ्या रितीन जावच्या खातीर, एकल्याक न्हीद मेळच्या खातीर, एकल्याक भुरग्याचें देणें फावो जावच्या खातीर, एकल्याची भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळच्या खातीर, एकल्याक काम मेळोवंक, एकल्याक दोळ्यांची दिश्ट वृद्धी जावच्या खातीर, एकल्याची आर्थीक स्थिती एका कुटुंबाची सुदरोवच्या खातीर, एका स्त्रीयेन भावार्थ पाडच्या खातीर, गल्फ गांवांनी वावर करच्या सभारांनी तांच्या आपादायरांतले राखोवंक मागोवंक विनंती केल्या. त्या सर्व खातीर आमी मागया. ह्या दिसांनी तांकां गरज आसचे सगळी मेळच्या खातीर, फावो जावच्या खातीर आनी तांच्या कश्टांनी सोम्या जेजून तांकां आदार दिवच्या खातीर मागया. तांच्या कश्टांत निवारच्या खातीर आनी सांगाताच आमी मागया. दोगां भुरग्यांक बरी भलायकी मेळच्या खातीर, दोगांक कामाची भद्रती मेळच्या खातीर, एकल्याक बरी भलायकी मेळच्या खातीर, दोगांक बरें काम मेळच्या खातीर, 4 जाणांक शिकोवंक बरी मोद लाभच्या खातीर, 5 जाणांक बरी सैरीक मेळच्या खातीर, 5 जाणांक विजा मेळच्या खातीर. सोम्या जेजू ही मागणी आमी तुज्या मुखार दवरता. मरणांतावन जिवीत जालें तें व्यस्त आचरण करना आनी आमी त्या संभ्रमांत आसा. सोम्या तूं सगळ्या संवसारार दिश्ट लावंक शकताय. आमी उसरलेल्या ह्या सर्वांची मागणी आमी तुज्या मुखार दवरता. आमची मागणी तुज्या मुखार दवरता. सोम्या आमचेर तुजी दिश्ट घाल. प्रत्येक जावन कोण सगळी गरजेत आसात तांचेर दिश्ट घाल. सोम्या आनी तांकां गरज आसचें फावो कर. तुज्या लागीं मागता आसतना तूं आमकां दिताय म्हणली भासोवणी तुवें दिल्याय. तुज्या लागीं आयिल्ल्या कोणाकी फाटी धाडिल्या म्हूण तूं आमकां सांगलाय. त्या सुवातेर फाटीन आमी मागता. ह्या गरजेवंताचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तांकां फावो आसचें दी. सोम्या आमचे हात उबारुया आनी समर्पणाच्या मनोभावान घालतेपणान आमचे हात उबारून सोम्याक आमी उल्हास ताची स्तुती करया आनी आमची मागणी मानून घे म्हूण मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्याचे आशीर्वाद घेवंक आमी येद्या व्हडा सक्रमेंता म्हणलें गीत गावन आमच्या काळीजान मोन आमी तयार करया.